प्रितीच्या बाबा भयणानो, काल तुमी मिसाक आयलो न्ही जाल्यार सांजे वेळार हांवें सांगलोलें सेवाधर्म कितें तो. जेन्ना आमी सेवाधर्म बरयता द लिटर्जी रीत ह्या मिसाचे भेटेची वो आमच्या कोमुन्यावान जावं क्रिजमान जावं आमी जेन्ना प्रे सर्विसीस घडोवन हाडटात तेन्ना ती मागणी आमी करता ती आमच्या जिविताच्या भागाक सोर जावंक जाय, म्हज्या जिविताचे परिस्थितीक सोर जावंक जाय. If the liturgy doesn't touch our hearts, if the liturgy doesn't tell about our lives, then the liturgy is meaningless. जरी तर सेवा धर्मांत तुझे आनी म्हजें जिवीत तितूंत आसोना जाल्यार सेवा धर्म व्हरता बरीत जायना. ताका लागून हांवें म्हणलोलें जोण एकल्यान तुमी आपकुशीन येवन सेवा धर्म बरयलो जाल्यार लिटर्जी बरयली जाल्यार मिसाची तुमच्या दुखा प्रमाणे तुमच्या परिस्थिती प्रमाणे तुमी ती बरोवंक जाता. कितें आपूण इंट्रोडक्शन करतलो, कितें भावार्थाची मागणी कशे तरेन मांडून हाडटली, जोण एकल्याक आमी दिल्लें जाल्यार एक पेपर तुमच्या कोस्टान तुमच्या दुखांनी तुमी तें बरयतले. तीच जावन आसा लिटर्जी सेवा धर्म. आनी आयज आमचो विशय जावन आसा मोगाच्या कोरन्या वरवीं सेवा धर्म जिवाळ करुया. मोगाच्यो कोरन्यो आमी जाणो कितें त्यो, पूण सेवा धर्म जिवाळ कसो करूं येता. हाऊ कॅन वी मेक लायव्हली द लिटर्जी. आनी आयच्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां मिसाची भेटेंत दर एक आमच्या जिविताचो भाग आसा, पूण आमी ओळखून घेना. आमकां सदांच मिसाक येतात म्हणून ओ आमकां ऑब्लिगेशन आसा म्हणून नोवेनाक येवंक, फेस्ताक येवंक, संडेच्या मिसाक येवंक आमी येता, पूण त्या मिसाचो अर्थ कितें तें जाणा जावंक चड गरजेचें. तेन्ना मोगान आमी मिसाक येतले. न्हय म्हज्या मायन पायन म्हाका धाडला म्हणून, न्हय पवित्र सभेन तें ऑब्लिगेशन केलां म्हणून अशें चिंतून आमी मिसाक येवची नात. प्रितीच्या भावा भयणानो, मीस सुरू जाता घरा जेन्ना आमी आमच्या कपड्यांक फेर मारता, जेन्ना आमी बरे भाशेन न्हेसता आनी आमचें इंतेसांव आसता मिसाक वचोंक, जेजूक बसूंक, मागणी करूंक ओ वाखाणणी दिवंक जेजूक. तें इंतेसांव पयलें आमी रातच्या वेळार आमी तयार करता, फाल्यां सकाळीं मिसाक वचोंक जाय तेन्ना तावन मीस सुरू जाता. मागीर आमी इगोर्जेंत येता तेन्ना पयलें गायन जाता. तें गायन म्हणचें कितें, सगलीं आमी एकठांय येता आनी सगल्यांक आमंत्रण आमी सगलीं एक जावन देवाक बजोवंक. द फर्स्ट हिम is an invitation for all of us to be one and to worship God. एक जावन देवाक आर्गां दिवंक पयलें गायन जावंक जाय. ताका लागून आमी जी गायनां दिल्लीं आसात तींच गायनां वापरूं येता. कित्याक पयलें मागीर ऑफट्रीचे, कुमुन्यावाचें आनी निमाणें हीं सगलीं गायनां सेवाधर्मीक गायनां ते भाशेन मांडून हाडल्यांत. कित्याक ताका अर्थ आसता. पयलें गायन आमंत्रण दिता, निमाणें गायन संवसाराक वचून गोवाय जावंक एक मिसांव जाता. प्रितीच्या भावा भयणानो, हें जावन आसा गायना उद्देशी सेवाधर्म जिवाळ जाता. उपरांत आमी एकामेका थंय बोगसणें मागता. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हांव जोण एकलो भाव आनी भयण, तूं आनी हांव सोबे माजार सांगतात, बाबा भयणी हांवें तुमच्या आड पातोक केलां, हांवें बरें करूंक जातालें बरें करूंक ना. सोबे माजार आमी पातकां सांगता, आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखोवड करता. हें जावन आसा ह्या सेवाधर्मीक मिसाचे भेटेचो भाग. आमी एकामेका थंय बोगसणें मागोन उपरांत देवाचें उतर आमी आयकता. जेन्ना पाद्री शर्माव सांगता त्याच देवाच्या उतराचेर आमी बसोन नियाळ करता, उबी रावन न्हय पूण बसोन. कित्याक शांत मनान बरे सुसेगाद आमी देवाच्या उतराची मोडणीची आमी खबर आयकता. उपरांत जेजू ह्या उंड्या रुपान आल्तारार येता
आनी ते आल्तारार येता तेन्ना तो उंडो एक पाद्री देवाक भेटयता. कशे भाशेन त्या उंड्या रुपान तुमचेय कोस्ट, तुमची सगळी कोस्ट, दूख, तुमचे स्ट्रगल्स, तुमी कितें भोगता जिवितांत ते सगळे पाद्री देवाक भेटयता उंड्या रुपान. आनी कशे भाशेन जेन्ना कुमुन्यावाची ट्रे ती पयशांची ट्रे तुमचे थंय भोंवडायतात, तुमी तुमचे कोस्ट, तुमी कोस्ट करून वावर करून पयशे एकठांय करून तुमी हाडलोले ते पयशे तुमी त्या बास्केटीन घालतात. एक देवाक दान कशें हो जावन आसा खरो अर्थ ताचो. ते पयशे तुमी घालतात ते इग्रोज मातेक ओ बेश्टेच पाद्रीक वचोनात. तुमचें इंतेसांव जावंक जाय, तुमचे कोस्ट, तुमचें दूख, पाद्री कितें करतलो, पवित्र सभा कितें करतली, तुमी तें पळोवन घेवचें न्हय. तुमी तरी तें घालतात जाल्यार तुमचे कोस्ट कशें घालात. तेन्ना पाद्री म्हणटा हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हो तुमचे लागीं प्रश्न घालता. प्रितीच्या बाबा भयणा ऑफट्री जातूच हो जावन आसा सेवा धर्मीक देवाच्या बलिदानाचो अर्थ. प्रितीच्या बाबा भयणानो उपरांत जेजू ह्या आल्तारार येता आनी तो आपल्याकूच मोडटा. आनी तें कितें तुमी देवाचें उतर आयकलां, नियाळ्ळां, तें संवसारांत जियेवंक जेजू आपुणूच आपल्याचें मांस आनी रगत तुमकां सगल्यांक दिता बोळ जावंक. तुमच्यान जायना. जे देव जाणा, जेजू जाणा तुमी संवसाराक फुडो करूंक जायना. जेजूकूच इतले त्रास पडले, जेजूकूच कुर्सार मारलो जाल्यार लोक समाजांत ओ संवसाराचो लोक जियेतलो लोक तुमकां कित्याक कुर्सार मारचो ना. जेजू जाणा तुमच्यान जायना म्हणून बरें जिवीत जियेवंक. कित्याक लोक आसात तुमचेर फातोर मारूंक, तुमचेर बोगलाटां घालूंक, तुमकां बोळ मेळोवंक आनी आपलें जिवीत जियेवंक, जेजूचें जिवीत जियेवंक तुमकां कुमुन्यावाच्या रुपान जेजू येता बोळ दिवंक. आनी उपरांत जेन्ना पाद्री म्हणटा वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा, तेन्ना तेंच बोगसणें तुमी एकामेका थंय मागलोलें पयलें, जे भाशेन एकवटान तुमी आयलोलीं, देवाचें उतर आयकलोलें आनी जेजून आपल्याकूच मोडलो ते भाशेन तुकाय मोडूंक तुमकां पाद्री ओ जेजू धाडटा. तेच भाशेन करात. हो जावन आसा सेवा धर्मीक अर्थ मिसाचे भेटेचो. अशें तरी आमी करिना जाल्यार मिसाचे भेटेंत येवंक आमकां कांयच वालोराचें न्हय. बेश्टीच एक परंपरा कशी, एक रीत कशी आमी सांबाळटा. प्रितीच्या बाबा भयणानो, ही सेवा धर्मीक रीत जिवाड करुया. नाजाल्यार ह्या मिसाचे भेटेंत आमच्या तोंडांत उतरां आसात ती उतरांच उरतलीं. जी आमी गायोनां गायतात ती गायोनांच उरतलीं. जेन्ना तूं संवसारांत वेताय तेन्ना बरें उतर तुज्या फामिलीक दी, तुज्या शेजाऱ्या सामाऱ्यांक बरें उतर दी. जायतीं जाणां म्हाका म्हणटात फादर हांव ती एक वस्तोरी ओ एक कुटुंब ओ कोणूय एक वस्तोरी ओ दादलो मिसाक येता आनी बायलान वचोन झगडीं करता. त्या मनशाक तो मिसाचे भेटेचो अर्थ गमोन येवंकूच ना. त्या मनशाक तो मीस म्हणटात तें कितें तें कळोंकूच ना. ताका लागून तो मनीस मिसाक येता आनी भायर वचून झगडीं करता. जेजू सगल्यांक एकठांय हाडटा, तो मनीस भायर वचून दुस्पोट हाडटा. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जें कितें तूं सेवा धर्मीक जिवितांत पाळटाय मिसाचे भेटेंत इगोर्जेन तें तूं भायल्यान वचूंक जाय. बरें उतर दुसऱ्यांक दिवंक जाय, बरी करणी करूंक जाय, तूं दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक जाय आनी बोगसणें मागोवंक जाय. तेन्नाच अर्थ मिसाचे भेटेक आमकां मेळटलो. तेंच सायबीण मायन केलें. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज आमी वाचप घेतलां तें मारयेन केल्लें तुस्त गीत. सायबीण माय म्हणटा सगल्या गिरेस्तांक सोदरा वयले देव शेवटीतलो आनी गोरिबांक उंच काडटलो. ती म्हणटा हांव सुभागी कित्याक हांव गरीब आनी म्हाका देवान उंच उंच काडल्या. प्रितीच्या बाबा भयणानो, हें गायोन ताच्या तोंडांतल्यान बिश्टेंच येवंक ना. आदल्या प्रवाद्यांनी तें बरोवन दवरलोलें सायबीण माय सदांच वाचताली, देवाचें उतर वाचताली. ताका लागून जेन्ना एलिझाबेथ तिका नोमान करता, आदल्यांनी पुर्वजांनी प्रवाद्यांनी दिल्लें हें गायोन
सायबीण माय आपल्या तोंडांतल्यान उच्चारता, कित्याक तें आपल्याचें करून आपूण गरीब आसली देवान म्हाका उंच काडली, आनी जी कोण उंच उंच आसात देव तांकां खाला उडयतली म्हूण. प्रितीच्या भावा भयणानो, सेवाधर्म तूं उतरांतल्यान ह्या इगोर्जेन मागताय ते समाजांत कर. तूं देवा लागीं तुका बोगसोणें मागताय, बोगसोणें दी. तूं देवा ताई मोग मागताय, मोग दी. तूं शांती मागताय तुज्या जिवितांत, दुसऱ्यांक शांती दी. हेंच जावन आसा सेवाधर्माचो अर्थ. तर अशेंच करूंक सायबीण मायचो आदार आनी बोळ आनी कृपा ह्या मिसा बेटेंत मागुया.